मडगांवां चोरयांचें सत्र चालूच. पुलिसांची मात ड्युटी करपाची पद्दत पळयल्यार तकलेर हात मारपाचो. नायट ड्युटेर PCR व्हॅनांतल्या पुलिसांक बियरीच्या उबेची गरज. बियरी पिवन ड्युटी करतात म्हूण लोकांचो आरोप. फातोड्डेच्या कांय जाणांनी पुलिसांक धरून दिले. यंग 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 भुरगे थंयचे थंयचेच भुरगे आनीक बाटली अशें करून घेवन वयता आनी पुलिसूय व्हॅनीन वयता. सायडीन पुलिसूय व्हॅन आसा आनी तीग जाण आशिल्ले. हांव बारीक नोट केलां. सो मागीर सिद्धनाथा फोन मार, सिद्धनाथा आपूण रोखडेच म्हणपाक लागलो. सिद्धनाथ येता म्हणल्यार ते पुलीस व्हॅन थंयच्यान टर्न मारून वचपाक लागलो. ताणें सिद्धनाथ भुयान ताका थंय धरलो, चार रस्त्यान धरले. धरले जाल्यार खंय हें आपलें कांय ना. पूण तुका इन्सिडंटाचेर कितें म्हणपाक दिसता तुका? हांवें दोळ्यांनी पळयलां म्हाज्या आनी तेणी एडमीट केलां they were drunk on uniform. So इतलें जाय म्हाका कितें आहा तें हें करा म्हणून सगळें हें केलां. सगळे लोक आहा थंय, बार आसा थंय, सगळें आसा. हांव हांवें दोळ्यांनी पळयलां, it is fact. आनी PSI येवन मागीर तेणें रेड कंडक्ट केलें तेन्ना आमी व्हिडियो काडला. PSIन ते बाटली बिटली सगळे रिकवर केले. बारा कडेन गाडी टर्न मारपा वता थंय बाटली उडयल्यो. हांवें तो म्हणसर 100 फोन मारलो. ताणें बाटली हें करता आसतना PSIन चॅक केलें. ताणें 100 फोन मारलो. हांवें PIक फोन मारलो. PIन रोकडो PSIक धाडलो आनी ताणें तांगेली हें पळयली, गाडी बिडी पळयली आनी ताजे पयलीं ताणें एडमीट जालें आमचे कडेन. साहेब आमकां सोड, आमकां सोड, आमगे चूक जाली, आमी तीग जाण पिल्या, कोणा बड्डे आशिल्लो. पिवपाचो प्रश्न ना, तुमी तुमी ड्युटेर आहा न्ही. मागीर पळयलें जाल्यार ताणें मागीर सगळ्यो बाटल्यो फाटल्यान उडयल्यो मेळ्ळ्यो. ताणें ते जप्त केले ताणें PS. Congress म्हणटा पुलिसांनी आपलो रेस्पेद होगडावचो न्ही, असल्या पुलिसांचेर खर कारवायेची गरज आसा. बेजिकली पुलीस हे आसता प्रोटेक्शनाक न्ही. सो हांगा पुलिसांत कोणाक कल्पिटा धरप आसता, हांगा लोक पुलिसां धरतात आनी पुलीस स्टेशनार हाडटा. सो ही एक सॉफ्टवेअर जाय. सिग्नल एक स्ट्रॉंग वचपाक जाय पुलिसांक की तुमचें कर्तव्य, तुमचें काम हें कितें आसा. नाजाल्यार लोक पुलिसांची अशीच फकाणां मारतलीं आनीक जे एक लोकां भितर एक पुलिसां भितर आदार आसा तो आदार वयतलो. ह्या बियर प्रकरणा उपरांत वाठारांतल्या चोरयांचे आनी पुलिसांचो रोल हाची चवकशी करची म्हूण सिद्धनाथ बुयांव मागता. पूण वायट दिसता की डेली आमी पळयतात, पूण हांचे खंय तरी म्हणजे हांकां खंय तरी पुलिसांक PCR वाल्यांक खंय तरी कोण तरी सोरो दिता, रातचे न्हिदयतात आनी ते चोरी करपाक वतात. हाजो अर्थ तसो जालो. कारण म्हाका एक्सपिरियन्स आसा, 29 डिसेंबरा म्हज्या घरा कडेन दरोडो जालो आनी पुलिसांक 2 वरां लागलीं. मडगांवच्यान म्हज्या घरा कडेन पावपाक फक्त 10 मिनटां, पूण त्या दीस पुलिसांक 2 वरां लागलीं. 2 वरां केन्ना तेय बी PIक फोन करतकर, टावना फोन करतकर न्ही, PIक हांवें उठोवन फोन करतकर PIन मागीर धाडला आनी तें बी इन्वेस्टिगेशन ना, कांय ना, कांय ना, कांय ना. पूण हाजो अर्थ हें पाकतार जालें न्ही. आतां तांकां मेडिकला व्हेल्या. रिटर्न कंप्लेन दितले पळय, मेडिकला व्हेलें म्हणून ते कितले अल्कोहोल मेळटले आनी मेळटले तो प्रश्न न्ही. तांची गाडयेन आशिल्ली, ते पिवपाचेय आशिल्ले. PSIन पळयलें न्ही, ते PSIनूय पळयलां. मेडिकला व्हरून ते कितें मेळटलें आनी कोण सस्पेंड जावचो हें आमचें न्ही. पूण खंय तरी हाजो सक्समोश लावपाक जाय की हांचे फाटल्यान कोण आसा, हे कोणा खातीर पिवन थंय पडटात, मागीर न्हिदून रावतात आनी हांगा चोरयो घडटा. हे एका आज जाली त्याच हातून बिल्डिंगेन परते 2 दिसांनी चोरी जाता. मागीर इतले पळय ते चोरांक काबस्तार आसा. मागीर हांव फोन करता ते चोरांक घरान आसतना आयकतात, पूण ते घरांतले वचनात. लायटी पेट्टा घरांतले, घरांतले वचना. म्हणल्यार हांकां खबर आसा पुलिसे फोन केले जाल्यार पसून पुलीस येवपा ना म्हणून. सिनियर जे हांगा हें आसा, PI जो आसा, पाटील जो आसा, अथवा SP जो आसा, गांवस आसा, अथवा आमच्या आमदारान, मिनिस्टरान हाजेर सामकी स्ट्रिक्ट आज फाल्यां असेंब्ली ना, ताणें आपोवची मिटींग आनी आमकां आपोवचें तें कलेक्टरा. आनी हांव कलेक्टराकूय मेळिल्लो तेन्ना, कलेक्टरानूय हाजेर कांय करूं ना. मडगांवच्यान प्रुडंटा खातीर सावयो डायस.